In a step towards sustainable waste management, Sankali municipality has introduced a wood shredder machine to address the growing issue of dry wood waste and wood shavings in the area. The machine will convert discarded wood materials into fine powder, which can then be reused as organic fertilizer. Speaking about the initiative, Chairperson Siddhi Prabhu stated that the move will help effectively control wood waste in the municipality and promote eco-friendly practices. आफ्टर वी साखळीक जेन्ना स्वच्छ शहर म्हणून आमकां अवॉर्ड मेळ्ळो तेन्नाचेर आमकां एक लोकांच्या ह्या हातभारान एक प्रेरणा मेळ्ळी की आनीकूय कितें कितें करचें म्हणून सगळ्या कावन्सिलरांनी नवीन नवीन आयडिया घेतल्यो. त्या प्रमाणे आमचे CEO सराचे गायडन्स, ऑनरेबल CM सराचे मेन गायडन्स आनी आमचे बाकीची सगळी टॅक्निकल टीम हेंच्यांनी हे श्रेडर मशीन हाडपाचें ही येवजण आमी केली आनी सातत्यान फॉलोअप करून आयज ते श्रेडर मशीन आमचे पर्यंत पावला. इट इज अ व्हेरी गुड न्यूज फॉर ऑल साखळीकार, कारण आमच्या खासा करून देसाई नगर हावसिंग बोर्ड वसंत नगरान लोकांकडे माडाची झाडां खूबच आनी चुट्टांची विलेवाट कशी रावप मोठो आमच्या खातीर प्रश्न आसलो. सो तेजे आन्सर म्हटल्यार हे शेडर मशीन, जेतून आमी इट इज ऑल्सो फॉर अ वूल चिपर माउंटेड बाय ट्रॅक्टर. आमकां ते मुवेबल आसा, जाय थंयसर व्हरपाक मेळटलें आनी ही चुट्टां घातल्या बरोबर तुमी पळयतलेत आतां डॅमो तेजो पावडर जावन येतलो आनी वीच कूड बी टर्न इन टू कंपोजीट, व्हेरी फायन कंपोजीट. तितून थोडे कल्चर घातले काय आमकां झाडां खातीर वेवस्थीत खाद्य म्हणून मेळटलें आमकां आनी आमी तेंच खाद्य एक रिजनेबल अमावंटान सगळ्या साखळ्या लोकां खातीर दितले. जेन्ना खासा करून जून म्हयन्यान जेन्ना आमी झाडांची निगा करतात तेन्ना हेच फॉडर आमकां यूज करपाक मेळटलें आनी चुट्टांचो मेन म्हणजे हो प्रश्न सुट्टलो. Like, subscribe and get notified.